तुवें हॉस्पिटल कृती समिती, तुवें remote village in Pedne Taluka. Now it's a very small village, and about 10 years back, हांगा हॉस्पिटल ऑलमोस्ट रेडी जाल्ले, आनी हे हॉस्पिटल जे गव्हर्मेंटान प्रपोज हॉस्पिटल केल्ले 100 बेडेड वॉज सपोज टू बी लिंक टू जीएमसी, आनी ह्या जीएमसी लिंक हॉस्पिटला भितर 12 वॉर्ड, 5 टायपचे ICUs, न्यूनाटाल ICU, ताचे उपरांत मॉर्ग अँड ऑल अदर रिक्वायर्ड फॅसिलिटी. वी कॅन से इट इज ऑलमोस्ट लायक अ मिनी जीएमसी. अशे टायपची फॅसिलिटी खातीर ते प्लॅन केल्ले. इट्स अ बिग हॉस्पिटल लायक अ पॅलस. आता ते रेडी जावन 4 फावटी ताका पेंटिंग जाला. ओन्ली पेंटिंग. मेंटेनन्सूच ताजो कितलोसो येता. 3.5 लाख रुपया ताचे रेंट हे येता, लायट बील येता. एव्हरी मंथ 3.5 लाख रुपया बील येता. आणि हे हॉस्पिटल अजून कमेन्स जायना म्हणून ही तुवें हॉस्पिटल कृती समिती स्थापन जाल्ले आता 1.5 वर्स जाले. वी आर फॉलोईंग दिस इश्यू, बट कंटिन्युअसली आमी ताचो फॉलोअप करीत आसा. वी ऑलरेडी हॅड अ मिटींग विथ CM. We had a meetings with the health minister, several meetings with the MLA, and सगळे responsible हाचे खातीर आमी meetings and delegations and memorandums दिवन जाल्ले आहा. We have already completed round of meeting all the panchayats. सगळ्या पंचायतींनी रेझोल्युशन घेतलेलें आसा पेडणे तालुक्यांतल्या, आनी इतलेंय करून आजून सरकार हे बेगीन सुरू करपाक हालचाली करना. दॅट इज व्हेरी डिस्टर्बिंग. जवळ जवळ 100 crores रुपीज खर्च करून ही पब्लीक एक्चेकराचे हे लोकांचो पैसो हे हॉस्पिटल बिल्डिंग रेडी आसा, पण ज्यो गरजेच्यो इमर्जन्सी सर्विसीस ज्यो जाय त्यो अजून सुरू जायना. वॉर्ड सुरू जायना आनी कसलीच फॅसिलिटी जायना. आनी लेटस्ट ताच्या कुशीकूच आशिल्लें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर ते ह्या बिल्डिंगेन शिफ्ट करपाक सोदता. When we came to know about it, we had strong objection to this, because community health center हे ल्हानशे catering to the village, आणि हे येदे व्हडले हॉस्पिटल which is specifically planned to be linked to GMC आणि 100 bedded hospital with all these facilities, आणि ते जर शिफ्ट केले जाल्यार इश्यू विल बी डायल्युटेड. सो ताका लागून आमी आज डिमांड करपाक आयल्या CM कडेन की शिफ्टिंग तुमी करनाका. मे बी अजून 2-4 महिने जो टाइम लागला, टाइम घेऊया येता, पण हॉस्पिटल फुल फ्लॅश हॉस्पिटल सुरू करूनच ताचे इनॉग्रेशन करचे. काल आमदारान आमचे अश्युरन्स दिला की असेंब्ली सेशन जे आता सुरू जातले 12 तारखेच्यान 18 तारीख पर्यंत, ताचे उपरांत आपण इनॉग्रेशन करतलो म्हणटा. आज हॉस्पिटल इनॉग्रेशन करतले जाल्यार बेसिक नेसेसिटीज लायक ऑक्सिजन सप्लाय अँड ऑल दोज थिंग्स ह्यो अजून जाग्यार पडूंक ना. इवन द AC इज नॉट कमिशन. 5 वर्सां 6 वर्सां मागे AC बसयल्ल्यो, ताची वॉरंटी पिरियड इज ऑल्सो ओव्हर. लॉट ऑफ थिंग्स नीड मेंटेनन्स. हे सगळे जाग्यार पयलीं करा आणि हॉस्पिटल सुरू करा. हॉस्पिटल सुरू करता जाल्यार फुल फ्लॅश हॉस्पिटल सुरू जावचें, हो आमचो डिमांड आसा. डू यू नो व्हॉट इज द पर्पज ऑफ द डिले? डिले कित्याक जाला, कोणाक लागून जाल्या? एज वी नो, गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. एक आमदार येता, मंत्री येता, तो वता, ताच्या उपरांत दुसरो येता. ही हॅज टू कॅरी फॉरवर्ड द वर्क. कन्सिस्टंटली 2 जे आमचे आमदार आयले तांच्यांनी सफिशियंट ताका अटेन्शन दिलें ना. दिस इज अवर डायरेक्ट क्लेम. जे लक्ष्मीकांत पार्सेकर वेन ही वॉज अ हेल्थ मिनिस्टर, तांणी हे कमेंट्स करपाचो प्रयत्न केलो. वेन दे वॉज अ एफिशियंट CM आशिल्लो आमचो पर्रीकर, ताच्या अंडर हे कमेन्समेंट जावपाचें आशिल्लें. मागीर सबसिक्वेंटली पार्सेकर बिकेम द CM. तांणी इंटरेस्ट घेवन ही हॉस्पिटल बिल्डिंग कंप्लीट केली. बट मागीर तो शेणलो. ताचे उपरांत जे 2 आमदार आयले तांच्यांनी सफिशियंट अटेन्शन दिलें ना, किंवा काही कारणाक लागून उरला. पण आज 10 वर्सांचो टायम हॉस्पिटल बिल्डिंग रेडी जावन जर तशी आसा, विच इज अ वेस्ट ऑफ मनी, पब्लीक मनी. सो आमचो रिक्वेस्ट आसा की बेगीतले बेगीन जावचें. ह्या गव्हर्मेंटान तरी बेगीतले बेगीन सुरू करचें. तुमकां अपॉइंटमेंट दिलो CMाक वी हॅव इन्फॉर्म थ्रू मेल दॅट वी आर कमिंग. पूण आमकां काल रिप्लाय आमकां ताचो मेळूंक ना. So we had planned it long back, and we have put it in the press also. We had made it aware for everybody. It is just a reminder for CM. We have already made the CM memorandum. आमची डिमांड सगळे दिल्ले आसा. We want to alert him that हे बेगीतले बेगीन सुरू करात. नाजाल्यार people are agitated and they are resorting to agitation from 11th onwards. इतलो बंदोबस्त पोलिसांचो केला, तर तुम्ही कशें पळयता ते? See, we are a small delegation. आम्ही अनाउन्स केले, we are a small delegation wants to meet the CM. आम्ही हांगा एजिटेशन करून येवंक ना. Neither we want to do some हल्ला गुल्ला, हांगा काय करपाचें हे ना. We just want to remind him and give him a time to act, because on 11th we are starting the agitation. Before that, if he takes a step, it will be welcome. But ताच्या पयलीं अशें म्हणून जर फाल्यां आमचे कडेन येवकूच जाते हे म्हणपा नाका. That's why we said we will meet him.
तुये गांवांत पडटा आमी तुये नागरीक समिती आसली आमी तो इश्यू घेवपाक सुरवात केल्ली मागीर आमकां दिसलें हें हॉस्पिटल आख्खे पेडणे तालुक्याचें म्हणून आमी ते आख्खे पेडणे तालुक्याच्या लोकांक इन्वॉल्व केले आनी एक तुये हॉस्पिटल कृती समिती ही घडली जेन्ना आमी ताजें सगळें पळयलें तेन्ना आमकां दिसलें की 2012 हाची ऑर्डर जाल्ली 2012 ऑर्डर जातून 2013 कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा ताची रिनोव्हेशन काम सुरू जालें आणि दोनूय ऑर्डरी नवे हॉस्पिटल आणि रिनोव्हेशन एकूच ऑर्डर असली म्हणजे ते कंप्लीट जातूच नव्या हॉस्पिटलाचें काम सुरू जालें ते नवे हॉस्पिटल आतां स्ट्रक्चर कंप्लीट जाला ताच्या थोड्याश्यो म्हणजे ज्यो मेडिकलाक ज्यो इक्विपमेंट जाय ताचो हे जावंक ना अजून म्हणजे ते काम कंप्लीट जावंक ना ताचे फायनान्शियल ऑर्डर 21 जाल्ली आसा 2021 आणि आमी तेजेच फाटीक लागल्या की हे एकदां काडा म्हणून पण आतां 2 दीस फाटीं तांच्यांनी एक टेंडर काडला पूण अशें जाता की ते सांगता टेंडर काडी 6 म्हयन्यान सुरू जाता म्हणटा 6 म्हयन्यान टेंडरूच काडिना आतां टेंडर काडला तांच्यांनी आनी आतां म्हणटा ते 8 म्हयने लागतले आनी बरोबर आसा पूण 8 म्हयने लागतले तेका आतां हॉस्पिटल जाल्यार डॉक्टर जाय मेडिकल स्टाफ जाय आनी सब युनिटेड जाय कितें सगळ्यो त्यो गजाली जर 8 म्हयन्या उपरांत सुरू करीत जाल्यार आनी ताका आनी 4-5 वर्सां लागतात तुम्ही म्हणटा की आतां सुरू करचें म्हणून प्लॅन करून एक टायम बाउंड मॅनरान तुमी कितें हॉस्पिटल सुरू करतले हें तुमी थारायल्ल्या उपरांत टायम बाउंड मॅनरान सगळ्यो गजाली एक बरोबर सुरू जावन जेणे करून हे हॉस्पिटल एक तारखेर सुरू जातलें हे ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटर कितें शिफ्ट करता म्हणून तेजेर तुमकां कितें आक्षेप आहा कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान ज्यो फॅसिलिटी आसा पळय ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बरें आसा थंय लोक सॅटिस्फाय आसा ती जर हॉस्पिटल हातून शिफ्ट केलें हॉस्पिटलान जाल्यार फक्त तेजो 10% युटिलायझेशन जातलें कम्युनिटी हेल्थ सेंटराक 4-5 रूम जाय ते 4-5 हांगा आसा 312 स्पेसीस आसा थंय ते हितून एक्झिस्टिंग कम्युनिटी हेल्थ सेंटर सारकें आहा म्हणटा तुवें आसा ते जाग्यार ते जितल्यो फॅसिलिटी मेळटा ते फॅसिलिटी ते ओके आसा हे हॉस्पिटल जे कन्स्ट्रक्शन केला पळय तेचे मुख्य आणि प्रामुख्यान जे आदले आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री जे लक्ष्मीकांत पार्सेकर यांच्या विचारधारान आणि स्वर्गीय आमचे मनोहर भाई पर्रीकर यांच्या नेतृत्वान हे पुढाकार घेतलेलो हे प्रोविजन म्हणल्यार कित्याक केल्लें तुवें हॉस्पिटल की जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हे म्हाका दिसता जे पेडणे तालुका जे कालूच आमचे आरोग्य मंत्र्यान जेन्ना म्हटलां की पेडणे तालुका हो एक फास्टेस्ट ग्रोईंग तालुका आसा अमॉंग द स्टेट्स म्हणटकच आयज ही एअरपोर्ट आसा मागीर आनी इतर जे व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट आसात आणि जे आता तुम्ही पळयता आसतले जे कन्वर्जन जावन मोठ्या संख्येन जे दिल्लीकार येवन आता रहिवासी जाल्लेले आसा आणि हेंका लागून आयज हे इतलो क्राऊड आसा आमचो जो पेडणे तालुकांत आणि जर मूलभूत सुविधा जे खास करून आमचे आरोग्याशी निगडीत जेन्ना तुवें हॉस्पिटल हे आमच्या पेडणेकारांक लागून हे हांवें प्रपोज केलेले आमच्या आदल्या मुख्यमंत्री जे लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर यांच्यानी तर म्हाका दिसता 2012 टील 2000 आयज आमी आतां 26 येयल्यात 12 वर्सां न्हू 14 वर्सां आयज आमकां कंप्लीट जाल्या बद्दल आमकां ही सुविधा आयज पेडणेकारांक मेळना तर पेडणेकारांनी खास करून हे दोन्ही मतदारसंघ सरकाराक ज्या ज्या टायमार गरज आसा त्या टायमार सरकाराक हांकां आयज तेंको दिवन आयज तेंचो सरकार घडोवपाक तांकां मदत करता जाल्यार हे आरोग्याशी निगडीत जी गोष्ट आसा ती आयज ह्या पेडणेकारांक कित्याक सरकार दिना जेन्ना आमी खास करून आमदारा कडेन वयता आमदार प्रत्येक आमकां अधिवेशनाक सांगता की ह्या अधिवेशनाक आपूण विशय मांडटलो हांगा ओपनिंग जातलो आयज पळोवपाक गेल्यार तारीख पे तारीख हे तुवें हॉस्पिटल पेडणे तालुक्यांत जाल्लेलें आहा तारीख पे तारीख आयज 12 वर्सां जाले एक हॉस्पिटल तांच्या कडेन ओपन जायना जी सुविधा आसा जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो आयज दिवपाक आयज मुख्यमंत्री आमचो कालचो विश्वजीत राणे जे आरोग्य मंत्री आसा तेणे एक गोवा न्यूज हबाचेर एक आमी एक तेचे वर्ड्स आयकलेले की जो पर्यंत मुख्यमंत्री लोडेड करून दिना जे तुवें हॉस्पिटल बिल्डींग आपूण कशें ओपन करूं हांव हेल्पलेस हांव पेडणेकारांक फोटो शकना म्हणजे हेतून आतां तुमी पळोवपाक गेल्यार विश्वजीत राणे फटींग उलयता मुख्यमंत्री फटींग उलयता काय स्थानीक आमचो आमदार फटींग उलयता आमी व्हडले साधन सुविधा तुमचे कडेन काय मागिना आमी फक्त एक आरोग्याशी निगडीत आसा जे हॉस्पिटल खास करून तुमकां हांव प्रामुख्यान एक उल्लेखून करून सांगता की जेन्ना म्हाज्याच स्वता एका प्रभागाचो हांव एक थंयसरलो पंच मेंबर एक मांद्रे विलेज पंचायतीचो जेन्ना एक आमचो तरणाटो भुरगो 25-30 वर्साचो एक तरणाटो भुरगो जेन्ना ताका एक इमर्जन्सी येयली आमी तुवें हॉस्पिटलान व्हेलो ताका तुवें हॉस्पिटलान जी सुविधा ना म्हणून आमी ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलो आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतल्यान जेन्ना बांबोळा व्हरता आसतना खंय तरी मध्यंतरी तो मरण पावलो बिकॉज ऑफ कितें जाय त्या टायमार ते योग्य टायमार ताका ट्रिटमेंट मेळोंक ना म्हणून अशे कितलेशे केसीस आसात पेडणे तालुक्यांत जे आमी तुवें हॉस्पिटलान हो प्रायमरी बेसीस आमी वचूंक सोदता थंय आमकां सुविधा मेळना
आयज व्हडल्यान व्हडले म्हणटात तशे जे मेगा प्रोजेक्ट्स आसात भायलो लोक रहिवासी भितर आसा आणि जेन्ना तुवें हॉस्पिटल हे आमच्या स्थानिक जे आमकां पेडणेकारांक जर आमकां थंय सुविधा मेळना जाल्यार कितें फायदो आसा. सो हेचेर एक आमची जी कृती समिती आसा हे सगळे जे मेंबर्स आसा आनीकूय मेंबर आसात आयज आमी पीसफुली जशें म्हणटात तशें पेडणेकार पयलीं सद्या स्टार्टींग बरे भशेन जे कितें डेलिगेशन आसा ते आमी लोकां पर्यंत आमच्या मुख्यमंत्र्या पर्यंत एक फायनल दितले. त्याच्या नंतर जी कृती आसा जे उपोषण आसा जे साखळी उपोषण आसा जे हरमला जे आंदोलन जाल्लेले आसा मशाल मिरवणूक त्याच पद्दतीन ही मशाल मिरवणूक जावपाची आसा. सो ताका लागून जे कितें मुख्यमंत्री आणि आरोग्य मंत्री यांच्यानी आपले मनातले त्यांचे दोघांचे कितें मतभेद आहात कितें जाल्यार तेंच्यांनी दूर करचे आणि पेडणेकारांक न्याय दिवचो ही कळकणीची विनंती करता. हे आता तुम्ही ऑल्सो तुम्ही तुमच्या मेसेजीन इन्फॉर्म केले की गव्हर्नमेंट इंटरेस्टेड हा पीपीपी करपाक प्रायव्हेट प्लेयर्साक भितर हाडून तुमकां तुमचे ते हॉस्पिटल गिफ्ट करपाक कितें सांगपाक हे ऍक्च्युली हे आम्ही ऐकले गोष्टी ऐकल्यात आम्ही हे गोष्टी आणि हे जर प्रत्यक्षात जर करपाक जर सोदता जाल्यार खबरदारी आसा. पेडणेकार हे खपोवन घेवचे ना कारण ही जी तुम्ही पीपीपी करता जे प्रायव्हेट सेक्टराक खंय तरी तुम्ही दिवपाक सोदता जाल्यार हे खंयच पेडणेकार खपोवन घेवचे ना. हे तात्पुरती जेन्ना ओपीडी भितर आमी ओपनिंग करूंक सोदता अशें हांवें आयकल्या भितर जाल्यार जी एक्झिस्टिंग कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा पळय थंयसर सध्या आमची जे कितें चेकअप आसा जे लोकांची सेवा ते जाता पण जे जेन्ना तुवें हॉस्पिटल ज्या पद्दतीन जे प्रपोज केल्लेले आसा त्या पद्दतीन जर ते ओपनिंग जायना जाल्यार आमी खंयच उगी रावपाचे ना. आमी जे कितें आमचे मनान विचार आसा सगळ्या पेडणेकारांचे ते आमी जे आमचे कृतीन जे आतां मुख्यमंत्र्याक आमी सगळे नमूद केल्लेले आसा त्या लेटरान ते आमी मुख्यमंत्र्याक दितले. त्याच्या नंतर जर आमकां जाय तशें जर आमकां सॅटिस्फॅक्टरी आमकां स्वताक म्हणिना जे आरोग्याची पोतून एकदां सांगता जे लोकांक जर न्याय मेळना जाल्यार आमी आंदोलन करपाक फाटी फुडें सरचे. I'll just add to it. 1 year back, मुख्यमंत्र्याची आम्ही डेलिगेशन वचून मिटींग घेतली त्याने मुख्यमंत्र्यान आमकां ऑल ऑफिशियली म्हणिल्लें कॅन वी गिव इट टू पीपीपी तत्वाचेर सुरू करूया. मुख्यमंत्र्यान आमकां अनऑफिशियली म्हणिल्लें दिस नॉट अ पॉलिसी मॅटर म्हणिल्लें ताणें खंय मेन्शन करूं नाका पण आज 1 वर्ष लोटली हे गजालीक आनी आमकां दिसता छुपे वाटेन खंय तरी ते पीपीपी दिवपाक सोदतात आनी वी आर स्ट्रॉंगली ऑपोज टू पीपीपी बिकॉज जेन्ना प्रायव्हेट सेक्टरान जे हॉस्पिटल पडले ताची ह्यूज बिल्डिंग आसा ह्यूज कॅम्पस आसा खंयचीय प्रायव्हेट हॉस्पिटल वील जम्प फॉर इट आनी दे वील गिव ह्यूज अमाउंट. गव्हर्मेंट मे मेक गुड मनी बट अल्टिमेटली वाय दीस फॅसिलिटीज सपोज टू बी गिवन इट इज फॉर द पुअर पीपल जे पेडणेच्याक जीएमसी येवपाक डिफिकल्टी जाता तांचे खातीर आरोग्याची सेवा ऑलमोस्ट लायक अ मिनी जीएमसी पेडणेन जाता ते पीपीपी जावपाक नजो. हे आमचो स्ट्रॉंग विरोध आसा कारण तांची जी बिल्स येतली ती आमची कॉमन मनशाक सोसूंक जावची ना. नाव यू नो प्रायव्हेट सेक्टरान जी बिलां येतात 10 लाख 15 लाख फॉर स्मॉल थिंग्स लायक किडनी ट्रिटमेंट्स अँड हार्ट ट्रिटमेंट्स ही आमचे कडेन सोसूंक जावची ना. सो वी आर ऑपोज टू इट. वी वॉन्ट ज्या हाचे खातीर ती बिल्डींग प्लॅन केली जे हॉस्पिटल जे गव्हर्मेंटान दाखयलां वी हॅव द फूल प्लॅन ऑफ इट जे प्रिपेअर केलो गव्हर्मेंटान तशेंच सुरू करचे. वी आर नॉट आस्किंग एनिथींग मोर. टुडे ऑल ऑफ गोवा इज ऑन स्ट्रीट. रस्त्यार सगळे जण लोक येता आंदोलनां चालू आसा गव्हर्मेंट बुलडोज करून प्रोजेक्ट घालता आणि लोक विरोध करता. हांगा आमी आयल्या कितें तरी मागपाक गव्हर्मेंटा कडेन स्कीम फॉर अ प्रोजेक्ट टू कमेन्स. वी आर नॉट कम टू ऑपोज प्रोजेक्ट हियर. बरी गजाल जी गव्हर्मेंट करूंक सोदता ताका आमचो फूल सपोर्ट आसा आनी ती गव्हर्मेंटान बेगीन सुरू करची. वी आर नॉट हियर फॉर प्रोटेस्ट ऑर एनिथींग. वी जस्ट कम हियर की बेगींतल्या बेगीन जितली जावची ही सेवा आज दिस इज अ मूलभूत गरज म्हणटा आमी ज्यो उदक लायट किंवा रस्तो तशेंच शिक्षण आणि आरोग्य ह्यो गजाली तितल्योच महत्वाच्यो आसा आणि सरकारान हाचेर लक्ष दिवचें बेगीन सुरू करचें. तुम्ही मेन्शन केले एक मिनिट तुम्ही मेन्शन केले हेजो लेट मनोहर पर्रीकराचे विजन आहले म्हणून पूण 2021 कंप्लीट जावनय आयज 26 पावले 5 years not completed. कसलो विजन उरला? डू यू थिंक द गव्हर्नमेंट स्टील रिमेंबर्स द विजन? Yeah, that is what exactly. एकच मिनिट. जे आताच म्हटलं तर गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस अँड वी नो लास्ट सेव्हरल इयर्स बीजेपी इज रुलिंग द स्टेट. मदीं खंय बाबा दुसरी पार्टी आयली आनी हे अशें कांय ना. आमी अजुनूय सरकाराच्या विरोधान अशें आंदोलन करिना. सरकाराक जाणीव करून दितात तुम्ही जे कितें प्लॅन केला ते सुरू करा म्हणून. जर तांच्यांनी करूंक ना जाल्यार लोकांक मागीर रस्त्यार येवपाक भाग पडटात. ही सदांची संवय जाल्ली आसा. आज कशें आसा तिसरो आमदार हे प्रोजेक्ट सुरू जाल्ले तिसरो आमदार आयलो तोय तितलो सिरियस ना अशें आमकां दिसता. आनी ह्या सगळ्या गोष्टींतल्यान
जेन्ना सरकार तितलो सिरियस ना आणि ही येदी व्हडली फॅसिलिटी जशी पडून आसा आता अनादर 5 वर्सांनी ते परत पेंट करचो पडटलो, परत सगळे इक्विपमेंट बदलची पडटली. एसी जी 5 वर्सां मागीर स्टार्ट केल्ली ती कमेन्स करपाक तो कॉन्ट्रॅक्टर रेडी ना, बिकॉज द वॉरंटी पिरियड इज ओव्हर. सो अशी परिस्थितीन हे हॉस्पिटलाक जो आनी डबल खर्च जातलो ताचे परस जर आतांच सुरू केले जाल्यार मेंटेनन्स उरतली आणि हॉस्पिटल सुरळीत जातले. पेडणे तालुक्यात एअरपोर्ट आसा, येदो व्हडलो तालुका आसा, जवळ जवळ मोर दॅन 1 लाखाच्या वयर पॉप्युलेशन आसा. त्या तालुक्यात एक सादी फॅसिलिटी, एक जर बायल जर प्रेग्नंट जाली न्हू जाल्यार तेची डिलिव्हरी आज पेडणे तालुक्यात जायना, तिका बार्देशान येवची पडटा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. कित्याक तर पेडणे तालुक्यात ती फॅसिलिटीज ना, गायनोकॉलॉजिस्ट दोतोर ना. इतके आमचो तालुका इतको एअरपोर्ट आसा पूण हेल्थाच्या बाबतीन खूप बॅकवर्ड आसा. म्हणून 10 वर्सां पयलीं एक्स CM पार्सेकर सरान प्रपोज केल्लें हॉस्पिटल. कित्याक तर त्या खबर आसली की ज्या तालुक्यान एअरपोर्ट येतलो, इलेक्ट्रॉनिक सिटी येतली, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येतले, ते बेसीक मेडिकल फॅसिलिटी जाय म्हणून. ते दुर्दैव आमचे की 10 वर्सां जावन गेली तरी हॉस्पिटल सुरू जायना. सो हॉस्पिटल एक कंपल्सरी सुरू जावपाक जाय. 4 दिसां पयलीं आमदार जी आरोलकरान स्टेटमेंट केला की हिवाळी अधिवेशन जाल्या उपरांत आपूण हॉस्पिटल सुरू करता म्हणून. पूण आमकां तेतून तथ्य दिसना, तेतून व्हेरिएशन दिसता. कित्याक तर 6 म्हयन्या पयलीं जेन्ना तेणी सगळे लोकप्रतिनिधी म्हणजे व्हेरियस पंचायतीच्या मेंबर्सांक घेवन हॉस्पिटलाचें सायड इन्स्पेक्शन केल्लें, हेल्थाचो डायरेक्टर आसलो, तेन्ना तेणी सांगलेलें की आपूण 2026च्या सुरवातीकूच हॉस्पिटल सुरू करतलो आणि जवळ जवळ 2-3 हजार भुरग्यांक, पेडणे तालुक्यांतल्या भुरग्यांक जॉब मेळटलो म्हणून. पूण आतां तो सांगता की जॉब्साच्या बाबतीत आमी हॉस्पिटल म्हणटा तो टप्प्याटप्प्यान सुरू करतले. पयलीं 50 बॅडी घेतले, जर रिस्पॉन्स बरो येयलो जाल्यार आनीक 50 बॅडी वाडयतले. आतां हे हॉस्पिटल म्हणजे काय दुकान न्हू, ते गिरायक येयले काय माल वाडोवपाक, तशें जायना. ते केलें जाल्यार फूल फ्लॅश करपाक जाय. परत तो म्हणटा स्टाफाच्या बाबतीत आपूण HR ह्युमन रिसोर्स जे आसले स्टाफ CMन सांगला म्हणटा की ते स्टाफ आमी ट्रान्सफर करतले. तशें आसा जाल्यार तूं एम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतीत 3000 भुरग्यांक जे एश्युरन्स दिल्लो हॉस्पिटल सुरू करून आपूण जॉब घेतलो, त्या भुरग्यां कडेन फटींगपणां जाली. तेन्ना जीत आरोलकरान त्या भुरग्यांची माफी मागपाची, जे बेकार भुरगे आहात तेंची थट्टा केल्या म्हणून. कित्याक तर तूं हॉस्पिटल सुरू परत तो म्हणटा आपूण सुरू कशें करतलो, आमी हेचेर विश्वास कसो दवरपाचो. हिवाळी अधिवेशन जाल्यार तूं अधिवेशनान जे डिमांड आसतात हेल्थाचे तेन्ना हेल्थ मिनिस्टरा कडसून प्युअर आश्वासन घे, रिटर्न आश्वासन घे की आमी करता हॉस्पिटल सुरू म्हणून. तशें जावंक हिवाळी अधिवेशन सुरूच जावंक आणि आमदार सांगता आपूण करता सुरू म्हणून. सो आमी तेचेर विश्वास कहो दवरपाचो. आणि आयज 2 वर्सां जालीं, 24सांसून तारखेच दीर आसात. 24 करता, 25 करता, 26 तरी अजून हेचेर आमचो विश्वास ना. तेन्ना आमी आमकां परफेक्ट आश्वासन जाय म्हणून आमी आतां सारकें स्ट्रेट आंदोलन करतले की आमकां हिवाळी अधिवेशनान सुद्दां रिटर्न आश्वासन हेल्थ मिनिस्टरान दिवपाक जाय. आमदार दिवंक शकना, आमदार हॉस्पिटल सुरू करूंक शकना. आमदार जर आमकां उल्लू करता जाल्यार आमदारान समजपाचें की पेडण्यातली जनता मान्याची जेन्ना केन्नाच उल्लू जावची ना, ताका धडो शिकोवपाक आमी तयार आसा. डेमोक्रेसी आसा, डेमोक्रेसी आमी हांगासर पिसफूल वेचेर CMक आमी केन्नाय मेळपाक शकता. जाल्यार इतलो व्हडलो फोर्स हांगासर हाडून दवरला, इनस्पायट ऑफ टेलिंग की आमी पिसफूल फक्त एक डेलिगेशन हाडून दवरला, की हे फोर्स कित्याक हाडून दवरता की लोकांचो आवाज हांगासर धापपाक लागून दवरता. ना न्हू, आमी पेडण्या तुयेन जे CHC आसले ते 25-30 वर्सां पयलीं बांदलेले, ते थोडेशे लोक असले त्यांच्या खातीर असले. आयज पॉप्युलेशन वाडले, त्या पॉप्युलेशनाच्या गरजे प्रमाणे लोकांचे नीड वाडले, हॉस्पिटल ही काळाची गरज असली. आणि आज ते GMC हॉस्पिटल जर GMC सारखे जर हॉस्पिटल थंय जर झाले जाल्यार आमच्या पेडण्या खातीरूच जावचे ना ते, तर बार्देस हे जवळचे सगळे तालुके आसा न्हू ते सुद्धा ते वापरपाक शकतले. म्हणजे GMC वयलो लोड कमी जातलो. आयज GMCक ते हॉस्पिटल जेन्ना हे जे हॉस्पिटल आता संलग्न हॉस्पिटल जे बांदपाक लागलेले तेका तशी जे GMCची सिटां वाडोवपाक लागून हे हॉस्पिटल बांदपाची अशी एक इंडियन हेची गरज असते. मेडिकल काउन्सिलाचे एक रिप्रेझेंटेशन, तेका लागून ही हॉस्पिटलां बांदपाक जाय. बश्टी तेंचे सीट वाडयले आणि हॉस्पिटलां बांदली, पण ती चालू करूंक जाय न्हू. आता आमी जर इंडियन काउन्सिल मेडिकल काउन्सिलाक जर कंप्लेन करीत जाल्यार ही हॉस्पिटलां थंयसरले सीट कमी जातले. हो अन्याय जातलो, गोंयकारांचेर अन्याय जातलो. जी सीट वाडलेली आसा हो अन्याय जावचो न्हू. तुम्ही फक्त ते सीट वाडोवपाक लागून एक इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करून दवरला ना. इट इज नेसेसरी थंयसरलो वाडचो. थंय एक 50 इंटर्न थंयसर वयतले जातले. सो आनीक 50 इंटर्नांक थंय जागो मेळटलो त्या नव्या हॉस्पिटलांत. सो आणि बाकीच्या आमच्या पेडण्याच्या लोकांकूय थंय रोजगार मेळटलो. ही विनंती आसा, ही विनंती आमी घेवन येयला. असो पोलीस फोर्स हाडून आमकां हाडोवं नाका. माननीय मुख्यमंत्री म्हणटा की लोकांक जाय तें करतले, पण हांगासर अशें दिसता की सरकार आपणाक जाय तें करता. लोकांची भावना कितें आसा? माननीय मुख्यमंत्री आमचो पर्रीकर साहेबान जेन्ना मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत एक विजन आशिल्लें की आणि त्याच्या बरोबर
आरोग्य मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर ह्या दोगांय जाणांनी मिळून पेडण्याचो फ्युचर पळयला. पेडण्याक लोक येवपाचे आसा, विकास जावपाचो आनी लोकसंख्या वाडपाची आसा. आता जे CSC कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा ते मध्ये 4 सेवा दिल्यो जाता. एक OPD, दुसरे लॅबोरेटरी, तिसरे फार्मसी आणि डायलोसिस. हे 4 हे. आता जर आमदार म्हणटा की हे दिवाळी हे अधिवेशन जाल्या उपरांत आम्ही शिफ्ट करतले म्हणून 4 जे आसा आताचे ते तुम्ही शिफ्ट करतले म्हणजे नया घरान जुने वस्तू दवरतले. अशेंच जालें ते. ही सगळी फटिंगपणां आमी आयकून घेवचे ना. सरकाराचेर पूर्ण विश्वास आसा आनी ही फटिंगपणां जी आसा पळय न्हू, आरोग्य मंत्री आनी मुख्यमंत्री हेंच्यांनी चिंतचें लोकांक कितें जाय तें. इनफ इज इनफ हे पयलींच्यान आवाज काडलेलो आसा. आता खूब जालें. पेडणेकारांक कितें जाय ते पेडणेकारांचे मन वळखात तुम्ही. सगळ्या पंचायतींनी पेडण्याच्या सगळ्या पंचायतींनी स्वतः ठराव घातले, पास केले आणि सांगलेले हा की आमकां लिंक हॉस्पिटल दिया. GMC लिंक हॉस्पिटल. GMC लिंक डिमांड आमची नाही, आमकां सरकारान स्वप्नां दाखयली आणि ती स्वप्नां तुम्ही पूर्ण करात. हे आमचे पेडणेकारांची मागणी. म्हणटकूच तुम्ही ती पूर्ण करचीच पडटली. प्रोव्हिजन करचें पडटलें कारण लोकांचो डिमांड आसा. आणि आज हेच डेलिगेशन आमी सीएमाक मेळपाक आयिल्ले, ताका सांगपाक उतरां की तुम्ही जे फटयता पळयत न्हू, बॉल काढून हांगासल्या त्या कोर्टान घालतात ते करनाका. आमकां लोकांचो डिमांड आसा. थळाव्या लोकांनी पास केलेले आसा, पंचायतीन पास केल्या म्हणून पेडण्याच्या जनतेन पास केलेले आसा की आमकां GMC लिंक हॉस्पिटल जाय म्हणून. ते तुम्ही करचे. घरे तुम्ही आणखी 6 महिने पुढे व्हरात, सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करात, पण फटिंगगिरी करनाका. आणि हे सांगपाक आमी आयिल्ले पोलीस बसो हाडून तुम्ही लोकशाहीचेर अन्याय करनाका. सिंपल. आमी डिलिगेशन मेळटले असले आणि सांगतले असले की करता काय ना. आणि आमचो अपोज आशिल्लो की तुमकां CSC हॉस्पिटलांनी शिफ्ट करपाक मेळचे ना, घडये आणखी 6 महिने घेयात. पूण हे सांगपाक आयलो जाल्यार हांगासर हे चल्ला. हे टोटल अलोकशाही, असंवेदनशील सरकार असे म्हणू शकता. आणि हेनी विचार करचो आणि इलेक्शनाक आमकां मेळून ते दुसरो उलोवपाक तेंच्यानी. BJP सरकारान जेन्ना पार्सेकर आहालो ते हॉस्पिटल रेडी केले. आता BJPचं सरकार, हेल्थ मिनिस्टर आणि CM जाल्यार 5 वर्सां आमकां रस्त्यार येवपाक लायले. ते हॉस्पिटल चालू करपाक ही कितें म्हणून कारण कितें? आमी रस्त्यार येयल्या शिवाय ही हॉस्पिटलां चालू जावचीच ना. आमच्या लोकांक जी मागणी आसा हेल्था वयर, आणि त्या हेल्था वयर सगळ्या पंचायतींनी आपणाचें निवेदन दिल्लें आसा. आणि त्या निवेदनाक पंचायतीचे व्हॅल्यूच ना. सरकाराक 5-5 वर्सां 6-6 वर्सां एक हेल्थ हॉस्पिटल उक्तें करपाक ही कित्याक रस्त्यार हाडटा आमकां सरकार? खरें म्हणशी जाल्यार विश्वजीत राणेन एका आख्ख्या हॉस्पिटलाक कितें लागता पळय तितलें रेडी करून, फायल रेडी करून CMच्या फुड्यान दवरूंक जाली. कित्याक हेल्थ मिनिस्टर तो CMक सांगूंक जाली इतले करोड आपणाक लागतात ते चालू करपाक आपणाक दी म्हणून. तेन्ना तूं सांगूं येता की आपण फूल स्विंग आपणाक करून दी म्हणून. की हेल्थ मिनिस्टर तूं, CM न्हू. CM लागीं माग तूं की बाबा हे इतले इक्विपमेंट जाय, इतल्या हॉस्पिटलाक इतले लागतले, तितले आपणाक दी, आपण फूल स्विंग हॉस्पिटल चालू करता म्हणून. आयज तुमचे दोगां भितर झगडी करतात आनी लोकांक आमकां त्रासान घालतात. इतले करोड घालून ते हॉस्पिटल रेडी करून आयज चालू जायना. म्हणजे तुम्ही म्हणता की ते पयशांक लागून ते उरता म्हणून. म्हाका दिसता ते हेच आसतलें. पण इतले ते एका एंटरटेनमेंट जेन्ना करता, इव्हेंटाक करता तेन्ना इतले करोड मोडटा जाल्यार एका कित्याक ते आता आमी गव्हर्नमेंट जाणा. आता हेल्थाक लागून तो लोकां लागीं खेळोंक लागलो जाल्यार लोक जाणा फुडें कितें करूंक जाय ते. हाली अनाउन्समेंट केला 13 कोटी एक इव्हेंटाक लागून. तुमकां दिसता खंय ना खंय डिस्पॅरिटी आहा? पयल्या सद्या हांव सांगूंक सोदतां, हांव ह्या एज्युटेशनाक ह्या ग्रुपान येवपाक हांव पेडणे तालुका नागरीक समितीचो मेंबर आनी तसोच गोवा स्टेट सिटीजन फोरमाचो कन्व्हेयर. ओके, लिंक आहा पोंडा तालुका, पेडणे तालुका. सो आयज म्हाका तेणी यो म्हणून हें केलो आनी ह्या एज्युटेशनाक त्या हितून हांव चडमडीक हांव फुडें आहा. जो आतां तुवें पळय प्रश्न घातलाय पळय, गव्हर्मेंट आमचो इव्हेंट्सांचेर भरपूर पयशे मोडटा आनी जे व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट लिहून हाडटा आनी जे मागीर PPP करपाक
फुडें दवरता आयज जो मेडिकल फॅसिलिटी येदो व्हडलो 100 बेडीड हें केला हॉस्पिटल केलां पेडणे तालुक्यान रिमोट एरियान पण रिमोट एरिया म्हणूंक जायना आतां कित्याक इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येयलो थिंगा सगळी हें जाता व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येवपाचे आहा तो आयज ह्यो मिनी सिटी पळय ती जाता आनी त्या गोंयचें हें हॉस्पिटल थिंगा चड गरजेचें आयज दिसता म्हाका इतल्या तेंपान जो इतलो तेणी एक्सपेंडिचर केला हो हॉस्पिटल बांदपाक तो आयज व्हायट एलिफंट कहो पळय तो दिसता एट अ कॉस्ट आमचो हो टॅक्स पेयरांचो पयसो घालून प्रायव्हेट पार्टयेक दिवपाक ही तेंची तयारी आहा पळय ती दिसता जो वयता थिंगा आमचे गव्हर्मेंट जो आमचो टॅक्स पेयरांचेर बर्डन करून हे प्रायव्हेट पार्टयेक भितर इन्वॉल्व करून आमच्याच पयशाचो आमकां विबाड कोत्ता पळय तो दिसता सो हो आतां पेडणे तालुकाच्या हितून पळोवपाचें न्हू हे गोंयकारांच्या हितून पळोवपाचें जे गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर इतलो प्रेशर येता आउटस्कटाचो जावं महाराष्ट्राच्या लोकांचो लेगून तांकां ही फॅसिलिटी थिंगा तयार जातली आनी गव्हर्मेंटान तर घेत जाल्यार स्टार्ट करीत जे आमचे कमिटीच्या मेंबरांनी हें घालां तयारी मारल्या पळय ते उलो मारला पळय तो बेगिनल्या बेगीन हेल्थ मिनिस्टर आनी आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान दोगांयनी अंडरस्टँडींग करून हेचेर विचार करपाचो आनी बेगिनल्या बेगीन हे हेल्थ आमचं हॉस्पिटल चालू करतो तुवेंचें हॉस्पिटल चालू करतो ते डेलिगेशन घेवन येवपाचें आसलेलें सीएमाक मेळपाक आनी तेणी ऑलरेडी सांगिल्लें की डेलिगेशन घेवन येता म्हणून पूण येदो व्हडलो पुलीस फोर्स लावप हें कितें ही कितें हुकुमशाही चल्ल्या हिंगा गोंयांत आतां आमी कॅपिटलिस्ट हितूनच आहा न्हू कितेंय जाल्यार गोंयकार नीज गोंयकार तर येयले जाल्यार पयले आमकां पुलीस फोर्स दाखयता थिंगा इवन हे पिसफूल प्रोटेस्ट येयल्यो पिसफूल डेलिगेशन घेवन दिवपाक लागून गेले जाल्यार पुलीस फोर्साचेर म्हणजे पुलिसेक तेणी सारखे दामून दवरलेले कडेन ना या तुमी गोंयकारांक दामात दिल्ली वाल्यान जर कितें जालें वयल्यान जर कितें जालें जाल्यार प्रॉब्लम तांकां स्ट्रेट भितर फर्स्ट कम फर्स्ट प्रेफरन्स पण आमी गोंयकार गेले जाल्यार पळय हा पुलीस फोर्स दवरचें पडटा हें पयलें तेणी आमी हुकुमशायेन आहा वा आमी डेमोक्रेसीन आहा पळय तें पळोवचें पडटा पुलीस फोर्स आमी कित्याक हे आतां येयल्यात पळय ते नीज गोंयकार येयल्यात बेश्टे फातर घेवन येवंक नात घानान घेवन येवंक नात सो हेच्या फुडें हें जावपाक पारना ह्यो पिसफूल डेलिगेशन रिप्रेझेंटेशन कित्याक हेड आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक हो गोंयचो हेड म्हणून ताका आमी रिप्रेझेंटेशन दिवपाक येता पुलीस फोर्स कित्याक जाय म्हणजे हांगासर लोकांचो आवाज दाबता असो जालो नाही आम्ही पिसफूल प्रोटेक्शनय नाहीये डेलिगेशन घेऊन येयल्ले की आम्ही तांकां एक प्रेझेंटेशन दिवन ताका सांगपाचें की आयतार साकून आमी रिटर्नाक बसपाचे इतलो भंय कित्याक दिसता सीएमाक तुमचो बारीक नाही मनान जर कितें समज करप जे वोटार एक आनी पोटान एक आसलें काय अशें जाता जर समज रँक आसलो सरकार एक अशें लोकांचे आसपाक जाय ऑफ द पिपल बाय द पिपल फॉर द पिपल आनी ट्रान्सपरंट आसपाक जाय हांगासर कितें जालें की जर समज लोकांक सांगप एक आनी मनात दुसरेंच करप आसलें का असो भिरांत जाल्या उपरांत मागीर पुलीस फोर्स हाडप हे अशें करचें न्ही आमी पेडणेकार अडाणी ना आमी लॉ पाळटा लॉ बायंडींग पिपल्स आमी शिस्तीन प्रेझेंटेशन दिवपाक आयिल्ले की आमचे जे CSC हॉस्पिटल आहा ते तुमी कशेंच थंय शिफ्ट करचे न्ही एक केम म्हणटा ती इम्पॉर्टंट फॅसिलिटी जाय Important इम्पॉर्टंट फॅसिलिटी तर मागोंक येता जाल्यार पुलीस फोर्स आणि लावप सगळ्यांनी आरोग्याची सेवा दिवप हे सरकारचे कर्तव्य हो आमचो रायट हे लोकशाहीन सांगिल्लें आसा आनी आमकां घटनेन आमकां अधिकार दिल्लो आसा आनी ही आमची डिमांड न्ही सरकारान आमकां स्वप्न दाखयलें ते तुमी स्वप्न पूर्ण करचे आमचो डिमांड तेणीच सांगलेलें तांणी सांगिल्लें आनी हांव अशें म्हणटा की आमचो आतां तो मुख्यमंत्री आसा तो मनोहर पर्रीकर बाईक गुरू मानता म्हणटकूच त्याची ध्येय कितें आशिल्लें मनोहर पर्रीकराचें की थंय बरें हॉस्पिटल जावचें लक्ष्मण पार्सेकर आरोग्य मंत्री आशिल्लो तेणे हे बरें हॉस्पिटल लोकांकय मेळचें भविश्य पेडणेकारांचें पळोवन विकास जावपाचो लोक येवपाचे आसा ताका लागून व्हडलें हॉस्पिटल जाय आनी हे कितें की हे पेडण्याचें हॉस्पिटल हे बाकीच्या म्हापशेकारांक उपयोग पडटले बार्देशांक उपयोग पडटले JMC लोड उणो जातलो आनी बरी फॅसिलिटी दिवप हे सरकारचें कर्तव्य आसा आनी ते करून जर तुमी जर आमकां पयलीं दाखयता हे आनी आतां आनी सगळें पिशेपणां आतां जे अर्दवट ज्यो फॅसिलिटी आसा CSC हॉस्पिटलान ते तुमी थंय शिफ्ट करतले म्हणजे नया घरांत जुने फर्निचर दवरप हे अपशगुनूच न्ही आनी एकदा जुने फर्निचर दवरल्या उपरांत नवे आमी रिमूव करना हे शास्त्रच आसा म्हणून एकदा जो ऑफिस शिफ्ट केलें तर मागीर कितें करप आमी पेडणेकार म्हणटले की अरे हॉस्पिटल सुरू केलें मरे पूण तेजे फाटल्यान कितें आहा चारूच जे फॅसिलिटी घेवन हे करपाची आहा ही पेडणेकारांच्या दोळ्यान दूर फोटोवपाक तुमकां हे सगळें फटोवपाचें म्हणजे आमी केलें कळ्ळें